फकत गोयातच न्हू जाल्यार संवसारभर फामाद आशिल्ल्या बांबोळेच्या खुर्साचें फेस्त आयताराक बडा उमेदीन आनी भक्तीभावान मनयलें. हजारांनी भाविकांनी फेस्ताक हजर रावन खुर्साचे बेसांव घेतले. बांबोळेचो खुरीस हो एक मागण्यांचो जागो. वेगवेगळ्या धर्माचे लोक साबार आंगवण्यो ह्या खुर्सा कडेन करतात आनी तांच्यो मागण्यो लेगीत पुराय जातात. ह्या पवित्र जाग्याक 49 वर्सां पुराय जातात. आयतारा बांबोळेच्या खुर्साचें फेस्त व्हडा उमेदीन मनयलें. जाल्यार फादर कॅलिस्टो कोयलो हाणें लोकांचे भलायके खातीर खुर्सा कडेन मागलें. आयकात. म्हगेच्या भाव भयणी, पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक फुलांच्या बागेंत खुर्साची मनोनीत परती हांव दितां. आय वीश यू ऑल अ हॅपी क्रिसमस. भाग्यवन खुर्साची परब आनी आमच्या शायनाची आमी 25 वर्सां समारोप गेल्ले उतुमरान ही समारोमी सुरू केली आमी आनी ह्या परबेन ही समारोमी आमी सोंपयतात. केदे व्हडले आमकां देणे आनी बाग हो फुलांचो खुरीस हांगासून मिलाग्रीचो खुरीस आनी जायतो लोक ह्या जाग्यार येतात आनी मागतात आनी भावार्थान वाडटात. हो खुरीस न्हय फकत क्रिस्तांवांचोच पूण सगळ्यांचो आनी आमचो आख्खो गोंयचो लोक जावं खंयच्या धर्माची ती जावं हांगासर येवन ती खुर्साच्या पांयाशी मागतात आनी की भाशेन खुरीस तांकां पावतात. जायत्या जाणांक उपकार मेवलेले आसा. जायत्यो आंगवण्यो हांगासर शांती पावल्ल्यो आसा. तर आयज हांव सगळ्या आमच्या फिरगोसकाराच्या नांवान फामलीच्या फिरगोसकाराच्या नांवान सगळ्या गोंयच्या लोकांक पोरबी हांव देतना आमी सदांच मागता हांव तुमचे पासून. हो एक मागण्यांचो जागो हांगासून आमच्या भोव पोश संस्काराची भजण जाता. दिसपोटी सकाळचे ते सांजे पर्यंत आनी ह्या भजणेंत आमी सदांच आमचे पोरचे पासत आमी मागतात. तर ह्या सुमार आमचें एकूच आश्वासन दिता की ह्या जाग्यार तुमी येवचे आनी मागचे आनी आमी तुमचे पासत मागता. आनी फावटी तुमकां सगळ्यांक खुशाल बरी परब हांव देतना भाग्यवन कुसाची विणोवणी देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर करूं. गोवा 365 खातीर बांबोळेच्यान विलियम रॉड्रिग्ज.